त्यामध्ये आपला काणकोणाच्या दोन्ही ट्रेन्स ज्या होत्या, मोचेगंडा आणि चंद्रावती एक्सप्रेस आणि एक विकली नागरपाल गांधीधाम एक्सप्रेस. त्यानंतर मला यांच्या चेंबर ऑफ कॉमर्सच्या लेटरेटवर पहिल्यांदा निवेदन मिळालं होतं. त्यानंतर वेगवेगळ्या फोरममध्ये आले होते आणि आम्ही तो जो डाटा इथं स्टॉपेजचा होता त्याच्यासहित आम्ही इथून रेकमेंडेशन करून पाठवले. 3 पैकी ॲटलिस्ट सुरुवातीला एक तरी गाडी प्रायोरिटी आम्ही जी रेकमेंड केली होती ती मच्छीगंधा होती, किंवा जास्त लोकांना ती उपयोगी आहे मुंबईला जाण्यास, त्याच्यासहित आम्ही पाठवलेलं आहे. आणि तो करस्पॉन्डन्स इव्हन आम्ही आमच्या हेड ऑफिसकडनं रेकमेंड करून रेल्वे बोर्डपर्यंत पण पोहोचलो. इव्हन त्यानंतर तुमचे इथले आदरणीय MLA जे आहेत असेंब्ली स्पीकर बोर्ड त्यांची पण आमच्याकडे निवेदन होती, ते पण रेकमेंडेशन आमच्या हेड ऑफिसला पाठवून ती पण रेल्वे बोर्डामध्ये पाठवली. तर ह्याच्यामध्ये आमच्या रिजनल लेवलमध्ये ज्या करण्यासारख्या गोष्टी होत्या, मेन असं की रेकमेंडेशन आणि ऑपरेशन फिजिबिलिटी या 2 गोष्टी असतात, त्या दोन्हीही आम्ही रेकमेंड करून इथून पाठवलेली आहे. किंवा आम्ही तुमची जी मागणी आहे त्याला आमचं एक रिजन कारवार रिजन पूर्ण सहमती आहे. म्हणजे त्यात अजून ह्याच्या पुढेही कधी आमच्याकडून कुठलाही रिपोर्ट स्टॉपेज संदर्भात मागवला जाईल तो पॉझिटिव्ह पद्धतीनंच दिला जाईल याची मी तुम्हाला सगळ्यांना आता खात्री देतो. ह्याच्यापेक्षा आम्ही नंतर काही वर्ष सांगितलं होतं, पण आत्ता जे आमच्या हातात होतं ते आत्तापर्यंत आम्ही सगळं केलं. आत्ता जो आपण जसं म्हणतो की बॉल आता बोर्डापर्यंत गेले, आपल्याला काहीतरी सगळ्यांनी मिळून प्रयत्न करून तिथून ते प्रकरण पुढं मार्गी लावावं लागेल. आज 30 वर्षानंतर परिस्थिती अतिशय बदललेली आहे. आज 30 वर्षानंतर काणकोणमध्ये टुरिझम एवढं वाढलेलं आहे. पाळवळीचा बीच आहे, पाटणेचा बीच आहे, आगोनचा बीच आहे. आगोनचा बीच तर नॅशनल लेवलला पोचलेला आहे. अशामुळे इथं पर्यटकांची गर्दी होती आणि पर्यटकांना काय होतं, इथून कारवारला जाणे किंवा मडगावला जाणे कठीण होतं. जे पर्यटक येतात ते काय करतात, मग मडगावला उतरतात आणि तिथंच कुठेतरी जवळपासच्या समुद्रकिनाऱ्यावर जातात, ते काणकोणला येत नाही. आणि त्यामुळे इथं व्यवसायसुद्धा ठप्प होण्याची हे आहे, शक्यता आहे. आणि ह्या सर्व गोष्टींचा विचार करून मला वाटतं, आम्हाला सगळ्यांना वाटतं की कोंकण रेल्वे ऑथॉरिटीने काणकोणकरांसाठी वेगळा विचार करावा. स्टॉपेजच्या बाबतीत आपल्याला रेल्वे बोर्डकडून त्यांचा होकार घ्यावा लागेल. पण नेक्स्ट थोड्या दिवसातच सगळ्यांना माहिती आहे काय इम्पॉर्टन्स आहे या स्टॉपचं. का म्हणजे आता मोपा झाल्यानंतर याचं काय इम्पॉर्टन्स आहे हे सगळं माहिती आहे. आम्ही जे डिमांड केलं ते पॉसिबल आहे हे पण आम्हाला माहिती आहे. सो त्याच्या व्यतिरिक्त आम्हाला आणखी काही नको. सो शेवटचं तुम्हाला सगळ्यांच्या वतीने सांगतो, काणकोणकरांच्या वतीने 15 दिवसाचा अवधी तुम्ही करा किंवा आम्ही आम्हाला पाहिजे ते करू. आज सिनियर सिटीजन आनी काणकोणकार एकट्यान जाले कोंकण रेल्वे स्टॉपा लागून ती भयंकर वायट इतली दिसलें की आमच्या MLA गोंयचो सभापती हाणें जें पत्र बरयलें ताका सादो रिप्लाय सुद्दां ह्या कोंकण रेल्वे अधिकाऱ्यान दिल ना. 3 म्हयने जाले, 8 म्हयने. आनी आतां हांव रिक्वेस्ट करता आमचे आमदाराक सभापती की ताणें काणकोणकारां ह्या मागणेक स्वता मुखार रावन हें करचें म्हण कितें आंदोलना भाग घेवचो म्हण. कित्याक आपणे ते अधिकार जर ते अधिकारी जर तेगे लेटर आयकना जाल्यार कोणा लेटर आयकतले. अजून बाब हे काणकोणकाराच्या पासेसाची प्रत्यक्ष परीक्षा पळयता दिसता, परीक्षा पळयता. ह्या पयलीं तो सुनील नरखरे म्हणिल्लो आनी आयज जो आसा बाळासाहेब निकम म्हणटा आयलो आसा. बट पयलींचो जो ऑफिसर धाडलो त्याच ऑफिसरान जें उत्तर दिलें तेच आयज उत्तर दिलें तुमकां. पण हेचे फुडें आतां कितें डिसिजन कितें घेवपाक जाय तुमकां? म्हणल्यार तें आंदोलन आनी कितें 15 दीस दिले आनी तांकां रेल रोको करपा आतां फुडें रेल रोको आंदोलना पर्याय ना, आंदोलना पर्याय. आमी सांगता की आमकां कमी 2 तरी रेल्वे न्ही, सगळी रेल्वे थांबपाक जाय. आनी आमी पयलीं राविल्ली सिनियर सिटीजना बरोबर आमी पयर आशिल्ली आनी आजूय महिला आसात आनी महिला सगळीं कामां फुडें आसात आनी ह्या हाच्या आमी सगळ्या महिलांचो सहकार्य आसा. सभापतीन जे लेटर दिली ताका त्या लेटराची संदर्भात तुम्ही तांकां विचारले पळय, ताजेर कितें आन्सर दिले तुमकां? ताणें सांगलें की आपूण ते रेल्वे बोर्डाक फॉरवर्ड केलां. तुमकां कितें दिसता त्या संदर्भात? म्हणजे ताणें ताका आमगे हेजी लेटराक किराप टोप लागले अशें दिसता. कित्याक 8 म्हयने जाले आनी तो सभापती हे दवरलो, सभापती हे दवरलो आमचो गोंय राज्याचो. कांयच व्हॅल्यू ना त्या लेटराक, कांयच व्हॅल्यू ना अशें करून उडयलो. तुम्ही सभापतीक बडे बेग गेल्ले काय कितें तुमगेले डिमांड सगळे सिनियर सिटीजन न्ही आमी सुद्दां हातूंत पार्टिसिपेट कितें जालें की सिनियर सिटीजना जर लोक आयकना जाल्यार आमी सिनियर जाले आतां तर कितें हें फायदो आसा. आनी ही मागणी कितें की घराडे वचोन सांगपाक ही कितें मागीर भुरग्यांक नोकरी हें कर अशें सांगपा न्ही. ही सार्वजनीक गोश्ट काणकोणकार सफर जाता हातूंत. पूण तुमकां अशें दिसना की तुमकां क्रेडीट वचत अशें दिसता पॉलिटिकल लोकांक दिसता? हांगा क्रेडिटाचो प्रश्न ना. आमी ताणें काम करचें आनी क्रेडीट ताणें घेवन वचचें कांय हरकत ना. आमी जाय जाल्यार एनावन्स करता हें काम सभापतीन केलें म्हणून कांय हरकत ना आमकां. तशें जाल्यार मोर्चा हाडल्या कितले दीस जाले अजून पर्यंत कितें जावन तर आमी एक्चुअली त्या दिसाकय आमी सभापतीक आग्रह केल्लो आनी आजूय परत करता की काणकोणचो इशू आसा, जनरल इशू आसा आनी काणकोणच्या आज मोपा एअरपोर्ट जातकीर काणकोणच्या डेवलपमेंटा खातीर खूब इम्पॉर्टंट इशू आसा. कित्याक बाकीचे जे आमचे ह्या ट्रान्सपोर्टेशन मेथड आसा ते पयस जाल्ले आसा, काणकोण आनी पयस गेल्ले आसा. सो ते जर लागीं करतलो जाल्यार हे रेल्वे स्टॉपेज खूब इम्पॉर्टंट आसा. विशय जितलो सादो दिसता तितलो सादो ना. काणकोण खरेंच खूब पयस वतलें. मोपा एअरपोर्टाचें जें प्लेसमेंट आसा, खंयचो एअरपोर्ट हो खंयच्याय स्टेटीच्या सेंट्रलाक पोजिशन आसपाक जाय, पण तो आज सेंट्रल पोजिशनान ना, तो खंय तरी एक सायडीन आसा. पेडणे म्हणजे एक दुसऱ्या टोकार, एक काणकोण ह्या सायडीन टोक जाल्यार दुसऱ्या टोकार एअरपोर्ट आसा. त्यामुळे काणकोण खूब पयस जाल्लें आहा. ट्युरिजम मार खातलें. एकुलतें एक आज जें आमच्या हातीन, आमचे कडेन मायनींग ना, आमच्या कडेन एग्रीकल्चर आनी ट्युरिजम दोन गोश्टी आसा. एग्रीकल्चर आज वायबल ना, ट्युरिजम जें आज आसा आमी काणकोणकार पोट भरता तें जर बंद जालें, तातूंत जर लोक येवपाचे कमी जाले आनी येता कोण Indian population, which is Indian population येतगीरच रेस्टॉरंटांक बरें गिरायक पडटा, बाकीच्या हॉटेल इंडस्ट्रीक बरें गिरायक पडटा, टॅक्सीक बरें गिरायक पडटा, लोकल जो जे आमचे भाव आसा बिजनेस बारीक बारीक घेवन तांकां गिरायक पडटा. हें जर सर्वायव जातलें जाल्यार तें ट्युरिजम उरपाक जाय. रेल्वे स्टॉपेज जायना जाल्यार हेका सगळ्या हेका मार बसतलो. जेन्ना स्टेशनार जावन स्टेशनच ना तेन्ना मडगांव सारक्या स्टेशनार जावन लोक 2-3 हजारान टॅक्सी मारून हिंगा बिचान रावंक येवचो ना. आनी हितून सगळें सफर जाता, दुकानवाले जाता, हॉटेलवाले आसतले, शेकवाले आसतले, रिक्षावाले, पायलट, टॅक्सी सगळ्या हिंगा मार बसता. आनी पयलींच म्हळ्यार आतां लोकांक एकूच बिजनस आसा तो एअरपोर्टार थिंग गेले एक आसा, ते रेल्वे हेजेर कोणूय ट्युरिस्ट येयल्यार कितें भाडें मेळोन पोट भरपाचें ना. ह्यो सगळ्यो गाडयो व्हडयो आसा त्यो वयल्यान लोकांनी घरा पोट जमनील्यान न्हिदचें पडटलें. होय सगळ्यान विचार केल्लो आसा म्हणून आज सगळो उठोन पडलो आसा. इतलें जर निवेदन दिन एका सभापतीन दिलें तुका आमी खासदार आसा जो सार्दीन सिनियर सिटीजन आतां कितलोसो तेंप जाले ते मोर्चा काडलो, सगळ्यांक निवेदन दिलें आनी पर उपोशणां बसले, तरी जर कोणाक जर पडोन गेलो ना जाल्यार लोकांले सबंद काणकोण भरा लोकांले म्हणणें आसा रेल्वे रोको आंदोलन करपाचें आनी खंयची खंय पावो तें सांगपाक जायना. हें सरकारान आज विचार करपाक गरज आसा.